ह्या दिसांनी आमच्या कैयरच्या विशयांत सगळ्या सोशल मिडियाचेर एक नकारात्मक चिंताप हांगासर बिंबीत जाते आसा. ह्या कैयरांत हांगासर कितें जाता ते तुमकां ग्राउंड रियलिटी तुमच्या मुखार दवरूंक आमी ह्या हांगासर सगळो कैयरचो लोक तुमच्या मुखार आसा. सोशल मिडियार कितें येता तें कितले सत्य कितले फोटी ते ह्या विडियोंत तुमकां मेळटले. हांगासर खंयचोय कितेंय एक 10 जावन थोड्या कुटुंबां मुखांतर मात्र हांगासर नकारात्मक जावन विशय वेते आसा आनी सगळो कैयरचो लोक आमी एक जावन आसा. विगार संघात वावर करते आसा. आमकां जाय आसली नवी फिरगज त्या नव्या फिरगेच्या खातीर आमी सगळो वावर करते आसा. कैयाराक एक नवी फिरगत जायची म्हणली आशा हांगाच्या लोकांक मस्त वर्सां जावन आसली. सो हाच्या पयलीं हे फादर विशाल येयले उपरांत स्टव सुरू जाल्ले न्हय. ही अभिप्राय मस्त वर्सां जावन आसून हाच्या पयल्याच्या विकाराच्या टायमार ती आल्ली. पूण तें काम मुखार सरोना कित्याक म्हळ्यार मेन एक कारण जावन आसलें पयशांचें अडचण आनी एक मुखेलपण. फादर विशाल मनीस ह्या फिरगेचेक आयिल्ले उपरांत विकार जावन एक समर्थीकेचें मुखेलपण ह्या इगर्जेक लाभलें. सो ताणें लोकांचे अभिप्राय एकठांय करतना लोकांनी सुमार 90% ऑफ द लोकांनी खालें म्हळ्यार आमकां नवी इगर्ज जायचे. तशें लोकांचे अभिप्राय खोंजून ह्या नव्या इगर्जेचें काम आमी सुरू जातलें. तशें जाल्यार आतां आनी एक आतां वायरल जावचे विशय म्हणलें जाल्यार पोरणी इगर्ज ती बारी सोबीत आसली, बारी बरी आसली, इतली बरी इगर्ज आनी काले इतली बरी इगर्ज खंय नासली खंय ती कित्याक काडीचे म्हणलें सवाल हें सोशल मिडियांत वायरल जाता. आनी पोरणे फोटे घालून सोशल मिडियार कशें दिसता म्हळ्यार ती इगर्ज बारी सोबीत दिसता. पूण आजची हांगाची परिस्थिती कशी आसा म्हळ्यार ह्या इगर्जेचो आमी पॅरिशनर्स ह्या इगर्जेचो लोक ह्या इगर्जेंत आमी मिसा येतल्या. हांगा पावसाच्या टायमार पावसाच्या दिसांनी कितल्यो बालद्यो भितर दवरल्यार उदक काडूंक जायनासलें. मीस सुरू जावचे पयलें बाकेटींनी उदक भरून काडिचें आसलें जाल्यार उदक पोंवतालें. पावसाक उदक लोक भरतालो भितर. आनी एक इगर्ज ल्हान लोक इगर्जांचो जागो पावनासतना इगर्जा भायर बसतालो. मीस आतां इगर्जा लागून तशें एक नव्या इगर्जेची गरज हांगा जाय आसली कित्याक इगर्ज पावनासली. प्लस इगर्ज मस्त पाड कंडिशनार आसली. केदाळे पडची चान्स आसलें कित्याक म्हळ्यार ताका फिटनेस सर्टिफिकेट मेळूना. फायर एंड सेफ्टी क्लियरन्स ताका मेळून नासलें. तशें जाल्यांत हांगा ही नवी इगर्ज बांदतानांत ती काण तांतू आसले नळे आनी थोडें सामान नव्या इगर्जेक यूज करचें. सुमार एक 20 लाख रुपयांचो सामान मेळत म्हूण सांगून ती इगर्ज काडचें प्लॅन केलें पयलेंत. ना जाल्यार थोड्यांनी विचारलें इगर्ज बांदून ओपन जावचे पयलें ती कित्याक इगर्ज काडली ती दोरयेत आसली न्हय म्हूण. ती इगर्ज दवरले जाल्यार ही इगर्ज बांदून जाल्या उपरांत ती इगर्ज काडटा जाल्यार तांतू मेळ्ळो सामान खंयच्या प्रयोजनाक पडचो ना. आतां सुमार एक 20 लाखांचो सामान आमच्या नव्या इगर्जेक आमी यूज करता आनी हें इगर्जेचें काम रावता पाद्राव वेता खंयचेंय जायना. पाद्राव हांगाच आसता ही इगर्ज कंप्लीट जाता. आमी लोक ताच्या आतां सांगाता मेळून हे इगर्जेचें काम आमी कंप्लीट करता आनी बेगीनच आल्तारीचें काम बेगीन जाता. ताका आमकां नळे जाय तशें तें एक अर्जंट कामार ते नळे काडिल्ले. तशें लोकांक खंयचो घुसपट गोंदळ नाका. कैयर्स हर एक लोक पाद्र विगार ओट आसा आमी हाताक दिवन काम करता. सक्कळ बरें जाता. बेगीनच एका वर्सा भितर हें देवाळ उक्तें जाता. खंयचे प्रॉब्लेम नात. हांगासर आर्थीक समिती आनी बिल्डिंग कमिटी ही सांगता मेळून अप्रवायाची पयली जमात जाल्ली. त्या वेळार 1-2 जाणांनी मात्र विरोध उडयले. उरले सकड सांगता आसले. उपरांत फिरगस गवळी मंडळीक मिटींग जाली. तांतूय तशें 1-2 जण कितें विरोध उडयले. उपरांत सकडांनी सहमत उसारलो आनी निमाणें फिरगस सभेर दवरल्या विशयाचेर थोडे जण उठून उबे रावन इल्लेशे मुखार आयले. पूण उपरांत तंडकरन वगे बसले आनी बहुमतेन थंयसर आमी निर्धार घेतलो पोरणी इगर्ज मोडच्या विशयान. देखून ताच्या उपरांत तांणी बिस्पाक सकट मेळोंक गेल्ले. तांणी कितें केलां म्हूण आमी जाणा पूण सांगलें आयकले शिवाय त्या विशयान सडीत म्हाका गोतना. हांगासर सकडांनी सांगता मेळोन वावर केले. देखून आमच्या बिस्पान ताचे वयर आदेश दिलो आनी सरकारी तावणी आमकां आदेश आयलो कित्याक म्हळ्यार ते मोंड काडच्या विशयान तांकां कोणाची कितें म्हणटात विरोध नासले आनी बिस्पान कितें आदेश दिला त्या प्रमाणे आमी ती मोडल्या शिवाय दुसऱ्या खंयच्या कारणाक न्ही. हांगासर लोक सकट सांगता आसा की कितलोच लोक आसा म्हळ्यार केवल एक 10% म्हूण येत 10% भायर आसा. उरलो सकट 90% सांगता आमी काम करता. कॉन्क्रीट घाल्ले जावं पिल्लर घाल्ले जावं फातर वयर धरून जावं सकट काम रेंव घालूंक जावं स्त्री आनी 12 जाणांनी काम केलां. देखून अपुरबायेचें काम चलता आसा. ह्या वयर खंयचेय हांगासर गलाटो ना आनी हांगासर बऱ्यान जातली. इगर्ज नव्यान उबारतली आनी उबारून नवें घर फिरगज वकाळी जातले. पोरणे इगर्ज काडतले शांत त्या दिसा आमी हर एक ते आसले
आमचे इमाजियत आमची हर एक बुक्स आमची हर एक सक्कड आमी बऱ्या रितीन सांबाळला. कुरीस काडून की आमी वयर चडल्या. तांचो एक LED कुरीस आसलो, आमी तो काडलो. त्या अंगल्यार ते सर्गेन बांदून आसले काडून जालें. व्हडलो कुरीस आमकां काडूंक ते कॉन्क्रीट आसल्यान आमकां काडूंक इल्लें कश्ट जालें. मागीर त्या कुर्साच्या सकयल एक ल्हान क्रॅक आसलें. तशें जाल्ल्यान तो काडूंक आमकां JCBर काडूंक जाय काडूंक आसलें. तशें जाल्ल्यान तो आमी JCBर काडलो. कित्याक हर एक पोरणी बिल्डिंगां हातान जावन काडटली आतां उणें पळय काडचें ते JCBर. ते तांणी व्हिडिओ काडून व्हायरल केला ती विशय दुसरी. आनी सक्कड ही म्हाजत आमची कॉलेज आमची इकडचे खंयचे वस्त आसात ते पुरो आमी हांगा पाद्राबाच्या घरात दवरल्यात. आमी दाखयता खंय बरोबर दवरला करेक्ट दवरला पुरो त्या जाग्यार आसात. तशें जाल्यार आनी हांगा कितेंय घुसपड कांय ना. हे पुरो अपप्रचार करचे पाद्राबाचें नांव पाड करच्या खातीर हीं कामां चलोवन आसात. उर्सा विशयी ती खंयच्या विशयी ती कुरीस काडूंक परत मस्त प्रयत्नान केला पूण तो जायना. लास्ट अंतार लोटून गळीचे पडलो. ताच्या पयलें ताच्या वयर आसलो आनी एक कुरीस LED कुरीस देंवोन काडलो. तें पुरो तांकां दिसना. तांणी शुटिंग करूं ना तें पुरो. त्या देखून म्हजी एक विनंती कालें म्हणल्यार हे ओट्टारे पाद्राबाचें नांव पाड करच्या खातीर हीं कामां चलयत आसात म्हणून हांव सांगूंक आशेतां. कितें सोशल मिडियार घाला तें खंयचेय सत न्ही. हांगासर कितें घाला तें खंयचेय सत न्ही. कितें म्हळ्यार म्हाकाय मस्त कालें मेसेजीस तशेंच कॉल्स पुरो आयिल्ले. थोडे व्यक्तींनी म्हाका पाद्राबाचे फोटो धाडूंक सांगले कोण तो पाद्राब म्हूण सांगून. पूण हांवें तांकां क्लियरली सांगलां. तशेंच हांगासर फिगर्स मंडळीचो रिपोर्ट हांवें सक्कडांक धाडला. आनी फेसबुकार मस्त फोटे काले मेसेजीस पाद्राबाच्या विशयीन तशेंच आमच्या फिरगजेच्या लोकां विशयीन पब्लिसिटी जावन आसा. म्हळ्यार लाभ करतात तशें पुरो थोडे मेसेजीस हांवें पळयले. ते खंयचेय सत न्ही. दया करून तुमी सत कितें म्हूण कळनासतना तुमी पोस्ट करनाकात खंयचेय. ही आमची कल्ती विनंती जावन आसा. हांगासर आतां कुर्सा विशयांत उलयताले मनीस आमींत पळयलां. फिरगजकारांनी हेरिया फिरगजकारांनी हांगा पळयते आसात. मीस सुरू जावन शर्मा मुक्ताताना मिसा येतात, भायर बसतात, मोबायलार आसतात आनी सक्रामेंताचें आराधना जाताना सयत भितर इगर्जेचे भितर रावनात. एक घडी भितर आयलात दाखयतात कुंभार काणकोंक मात्र ह्या विशयांत. आनी येतात कुंभार काण घेतात, भायर उलोवन आसतात. काल जाल्यार फिरगेजेन ते विगारान एनाउन्स करताल्या टायमार इगर्जेच्या कंपाउंडाच्या सायडीर रावन पट्टंगा मारन आसतात. अशें आसतना कुर्सा विशांती आनी इतले पुरो सांगताले अंदर आनी कुर्साक पयलो मान दिवचे आसलो. आनी कुर्साक मान दिनासतना आज आमी कुर्साक मान दिताना कोण हे सोशल मिडियार घालते आसात. हे निजायकी खंडनीय. आमी फिरगजकारांनी हे पळयल्ले विशय एरियेक फिरगजकारांक गोत्ता आसले विशय.